जेजू ख्रिस्त ते तुझ्या मोगाच्या भवानी पैनो जायतो लोक वेलंकनी मायेक नामान करता आणि थोडो लोक सावूद मायेक नामान करता थोडो लोक दुखी सायबिनीचे नवें कर्ण फेस्त संभ्रमता नित्य धर्मायेचे आम्ही उडास करता Our Lady of Arabia म्हणटा आम्ही गल्फांत तिचो उडास करता आणि मंगळूरांत उडपींत जायत्यो फिगोजो मोरये मायेच्या नांवाखाल जायत्यो फिगोजो आसात पूण मोगाचें नांव सगळ्या मोरये मायेच्या फेस्तां पैकी मोती बसायबिणीचें फेस्त आमकां चड धदोसकायाचें आनी सगळ्यांकी सांगात हाडचें तसलें मोगाचें नांव जेजू ख्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भवानी पैनो आनी भुरग्यांनो गांवचो आदलो उडास यादी बरो पावस सप्टेंबर म्हणटना पावसाचो पिरी आंकडेचो पावस बरें मेळ्ळें एक 10 गादे 12 गादे तातूंत बरें मेळ्ळें जाल्यार दुखल्या कुटुंबांक भोव सुखुशी कितलेंच न्ही धडोसकाय आनी बेळ्या मदीं रांदवेची खुशी आनी किसड आनी घराची जायती भुरगीं आनी मागडी सांगाता मेळून ती एक सांगाता मेळची धडोसकाय तितलेंच न्ही आमी भुरगीं आसतना बशी भरून काट फुलां भरून ताचे मदें इल्लें चिड्डेचें पोवन बऱ्यांतली बरें फूल घातलें एक धवें फूल आसल्यार वा तातूंत बऱ्यांतलें बरें फूल म्हळ्यार रानांतलें मेळ्ळें फुलां अंगडीचीं न्ही रानांतली कुड्या दोंगरांतली इंचिल्लीं फुलां तातूंतलें बऱ्यांतलें फूल आमी मिसाक 3 महिना 4 महिना सोलून वचून सगळी काणकोण पावसांत गुती घेवन चील घेवन वा पोतें घेवन इस्कलाचें त्या मिसाक वयता आसतना तें फूल मोरयेक पेटोवन पाद्रा पाणी वा तें आसली दिल्ली थोडी चॉकलेटां खावची म्हळ्यार भारी संतोश तितलेंच न्ही सद्दां फुलां हाडल्यांक खूब आसा तें एक मोतीत बरें उरले वरवीं फुलां सद्दां वरजेस आनी निमान खूब मेळटा आसतना तांतलो मीस मुगदोन मोरयेची मीस मुगदोन तो अर्द खूब घरा येता आसतना खाली व्हरन मागीर उरलो अर्द 2 घरा आसा मागीर फेस्ताचे जेवण जाल्या उपरांत जेवंक थंय संतोश तितलेंच न्ही ह्या दुबळिकाच्या परिगतींत थोडी बगां तेणें दिल्ली तरकारी सगळे सांगाता मेळोवन आमच्यो गांवांत घरच्यो तरकारी मेळोवन सांगाता रांदून बरें मेळटें बरें तें जेवचें नवें जेवचें ताची एक धडोसकाय त्या कुटुंबाची जावन आसली कितली दुबळिकाय आसल्यारय आमच्या सर त्या फेस्तांक मोगसाहेबाच्या फेस्तांक आमी कितली बगां रांदोय केल्या म्हणलें तें लॅक करचें आनी आमकां मोरी मायेचें फेस्त संभ्रमून नवें पळोवपी येवन ही कोंकण केनारा संस्कृतीची अस्मिताय ओडविकाय अस्तित्व ती संस्कृती ह्या मोती सभेच्या फेस्ता मुखांत आमी समरता मोगाच्या भवानी पैनो एक कुटाम जावन आमी सांगाता मेळोवन तें नवी फळां पाळां आलो पालो आळू देटो बेडा आंबडे अळसांडे व्हड आनी सगळें सांगता आनी आखरेक खूब आमचो म्हळ्यार ताची रूच आमकां सांगूंक नजो वदन नजो मोगाचें नांव आयच्या ह्या सर संभ्रमाची मुखेल सैरीक जावन आसा वा केंद्र व्यक्ती जावन आसा मोरी देवा दिल्ल्या सस्तीक येवजनांत आपल्या पुताची आवय जावंक एक किरकोळ रसणें देवान विसलें तितलें न्ही एक नाजरांतली एक आंवकारी सरिती जावन आसली अशें मोरी जावपली एक नवी येव कशें त्या पोरण्या तेस्तामेंतांतल्या येवे वरवीं आमी मनशांनी दैवीक सत वा दैवीक जिवीत वगडायलें तशेंच मोरी म्हणल्या आमच्या माये वरवीं नव्या येवे वरवीं तें जैवीक जिवीत आमी फावो केलें तितलें न्ही
ते येवेच्या अविधेयपणाचो गांज मोरये मायेन आपल्या विधेयपणाद्वारे तो सोडयलो. त्या पोरण्या येवेच्या अविश्वासाचो बांध मोरयेन भावार्थान सोडयलो. ती येवे मुखांतर पोरण्या येवे मुखांतर मोरान आयले तर मोरये माया मुखांतर आपल्या पुता मुखांतर आमकां जिवीत आयलें. जेजू क्रिस्त तेंच्या मोगाच्या भवानी भयणो, आमी पवित्र पुस्तक कितलोय वाचल्यार आमकां मोरये मायेच्या विशयांत जल्मा विशयांत उल्लेख कांय करूना, काही मेळना. म्हाका जेजू विशयांत जायते उल्लेख पोरण्या तेस्तामांत केला. पूण दुसऱ्या शतमानांत सांत जाकोबान बरयल्लो अनधिकृत सुवार्त प्रोटो एवंजेलियम ऑफ जेम्स तातूंत मोरयेच्या जल्मा विशयांत तिडसिलां. ते कुटाम ग्रेस्त जाल्लें, पण जेजूक 2 घरां आसलीं, नाझरेतांत आनी जेरुसलेमांत, आनी तांकां भुरगीं नासलीं. कोणाक सांत जोकीम आनी अन्नाक भुरगीं नासलीं. ताणें आंगवण केल्ली आनी आंगवणे मुखांतर देवान तांकां भुरगें फावो केल्लें आनी आंगवणे फारीक करूंक मोरये मायक तांणी देवळांत भेटयल्लें म्हणून चरित्र सांगता. तितलेंच न्ही, मोगाचें नांव कितेंय जावं दी, देवान मनीस सामको एक आवयची गरज आसली आनी ते भाग मोरयेक फावो जालें म्हणटा बरयणार काल रानार. तेच मोरयेक आमी आमच्या कुटुंबाची शारोतीन जावनो, आमी आमच्या कुटुंबाची राणी जावनो आमी स्वीकार केला आनी हो फेस्त आमी ह्या गांवांत आमी संभ्रमण आसा. मोगाचें नांव 2015 आमचो आतांचो पाप साहेब पाप फ्रांसिसान ऑक्टोबर 19 पवित्र सभेच्या चारित्र्यांत पयली फावटी एका भगेमंत लग्न जोड्यांक तांकां सांत म्हणून प्रसारलें वा संतीपणाच्या पावंडाक उबारलें. आनी ती भगेमंत मनशां जावन आसात लुईस मार्टिन आनी ताची पत्नी जेनी गुरियन. म्हणजे ती जावन आसात जेजूचे ल्हान पूत तेरेसाची आवय ती जावन आसली. तांचे मदलो मोग एकवटो आनी देवावयचो आसलो तो भावार्थ तांकां म्हणजे तांच्या वालगड्यांक त्या 9 जाणां भुरगीं पैकी वाचून उरल्या 5 चलयांमध्ये तातूंत धर्मिकाती जाली आनी तांतली एकली सांतीत जाली ल्हान जेजूची ल्हान पूत तेरेस. मोगाचें नांव ही जोडें ताच्या मागण्या आनी जिंजवरां आनी दान धर्मा मुखांतर ती देवाक लागीं आसलीं. तितलेंच न्ही, भगवंतपणाची जी नितीची येतली कुटाम ती मालगड्यांची आनी जो कोण एकसूरपणान आसात तांची भेट करतली. आपणाक पिडाराक आपूण ती सत्कार करतली मनशांक कोणा दुबळ्या धाकट्यांक. आनी ती मालगडी आवय बापायक तिची आपल्या 4 भुरग्यांक ती मरण पावल्यारी तांचो विश्वास तांणी तांचो दवरना. म्हाका उरल्या 5 भुरग्यांक देवाच्या आपोवण्याक तांणी तयार केलें. मोगाचें नांव खंडीत जावन ती ल्हान फूल तेरेस आपल्या बरयनांत सांगता आमकां मोगाळ देवान आमकां संवसाराच्या की चड सर्गाक मोगाची जावन आमकां वडिलां फावो केल्यांत. खंडीत जावन ती श्रेश्ठ जावन आसात. मोगाचें नांव कुटाम कितें? कुटाम एक समर्पणाची एक तळ जावन आसा, आल्तार जावन आसा. ते कितें जाय आमकां आमचे कुटुंबान म्हळ्यार स्वात्याग, समर्पण, बलिदान करूंक आमकां अवकाश आसा. घर फातरान बांदिल्लें तितलेंच न्ही, तें काळजांनी गोंदुल्लें, माया मोगाच्या काळजान तें गोंदुल्लें. तितलेंच न्ही, सोड दौडू बॉक्सराच्या काळजान तें गोंदुल्लें. जुजेचें नितीमंतपण, मोरयेचें भगवंतपण आनी जेजूचें कालतेपण आमच्या कुटुंबाक समर्पित एक आदर्श जावन आसा. तर मोगाचें नांव आज काल आमी पळयल्यार थोड्याच कुटुंबांनी इल्लेशें वारें वादळ दिसून येता. सादे एकामेकां अपरिचीत आनी तशेंच अपरूप जाल्यात. वेळ ना, सगळे बिजी जाल्यात. आज पत्नी लागीं उलोवंक वेळ ना आनी पत्नीक पती लागीं उलोवंक मोन ना. तितलेंच न्ही, पत्नीक आवय बापायक भुरग्यां कडेन करचोंकूय वेळ ना. आनी अशें भुरगीं आवय बापायचें आयकनात असली परिघात जाल्या. कुटुंबांत आजकाल आमच्या कुटुंबांत सगळ्यो सवलती आसात, सगळें आसा, आडंबर आसा, सगळां.
पूण आध्यात्मिक संतेक इल्लो वेळ उणें जाला. जायत्या कुटुंबांत आमच्या कुटुंबांत आजकाल उलोवणें उणें जालां. आमी एकामेकाक तेंगी एक परकी मेळ्ळे बरी जाल्या. कित्याक म्हळ्यार आमचे गमान आनी गुमान यांत्रिकताय आसा. आमचे मोबायल जावं दी, गॅजेट्स जावं दी, कंप्युटर जावं दी, ती आमची जिणे सांगाती जाल्यात. संतोष उणें जाला. आमच्या मुखा माळार हांसो मायाक जाल्यात आनी मनशापण भागून गेला. कधी जावन आमकां ते परत नवीकरण करूंक हें फेस्त आमकां आपोवणी दिता. आदर्श कुटुंबांत कधी जावन बापय आनी आवय वा पती आनी पतीन ती भागून गेल्यार वा ती पिडेन आपल्या आत्मिकायेन पिडेन गोळाक जाल्यार एक कुटुंब भागून येता. पूण आमच्या कुटुंबांत सोंसणिकाय आसो, बोगसाणी आसो, कालतेपण आसो आनी एकामेकाक सोडतोड करचो स्पिरीट आसल्यार खंडीत जावन ते कुटुंब बाळटा. ते जोडे बाळटा कितली वर्सां? 25 न्ही, 50 न्ही, ताचे 60 वर्सां बाळोवंक देव आमकां फावो करता. भुरग्यांक खंडीत जावन वडिलां थंय विधेयपणान चलतना, कालतेपणान वडिलांक आयकत आसतना, तांचे उतर स्वर्गांत चलत आसतना, विधेय जावन चलत आसतना देवाची बेसामां, आपल्या आवय बापायची बेसामां तांकां भुरग्यांक मेळटात. संवसाराच्या मुक्त्या समाजाच्या भविश्य आतां आज जीवाच्या कुटुंबाचेर बंदन आसा म्हणटा जुवां पावल दुसरो. खंडीत जावन म्हाका न्हू कुटुंब भावार्थाचें पाठशाल. बरो वेळ आमी मागण्यांक दिवंक आसा. मागण्यांक आमी पयलो स्थान दित आसतना, बऱ्यांतलो बरो मोलादीक वेळ आमी मागण्यांक दित आसतना आमचे ते कुटुंब बाळगता आनी सांबाळटा. आमचे कुटुंब फातराचेर बांदिल्ल्या त्या भद्र बुन्यादीचेर तें बंदन आसा. जेन्ना आमी सांगाता बसून जेवता तें कुटुंब एकामेकाक हसूंक, एकामेकाक दिन वाचूंक शकता. मोगाचें न्हू तितलेंच न्ही, भुरगीं कुटुंबाचें आकर्शण. थोडीं भुरगीं नाका म्हणून घेत बसतात. थोड्यांक भुरगीं जाय म्हणून कितलें मागतात, कितलें नोवेनां करतात. पूण मेळिल्ल्या भुरग्यांक देवान आपणायल्या भुरग्यांक देवान दिल्या भुरग्यांक आमी तांकां बरें फुडार दिवंक, तांचे पासून आमी मागोवंक खंडीत आमकां आसा. आमकां जबाबदारी आसा तांकां बऱ्या मौल्यांनी, तांकां बऱ्या देवबिरांतींनी, क्रिस्ती मौल्यांनी भवार्थान वागोवची जबाबदारी वडिलांची जावन आसा. म्हजे न्हू आज आमी आवयचो दीस तशेंच चलयांचो दीस आमी आचरता. एक आवय एक श्रेष्ठ व्यक्ती ती जावन आसा. 9 म्हयनो एका भुरग्याक पानो दिवन, न्हीद कळोवन, भुरग्यां खातीर जागे रावन, दुखां आसल्यार ती दुखां पुसून हेरांक दाखयनासतना उपाशी रावल्यार जेवल्या म्हणची सांगची, भुरग्यां खातीर दुखां गळोवन मागची, भलायकी बरी नासल्यार हांव बरी आसा म्हणची. तशेंच न्ही, हें सगळें करून 24/7 आमचे खातीर जागे रावची, आमकां खातीर मागची महान स्त्री आवय जावन आसा. तिका फोगो तशेंच आमच्या आवय बापायक फोगो मान आनी गौरव. आमच्या कुटुंबांत चलया भुरग्यांक, आमच्या समाजीक आनी तशें आमच्या कुटुंबांत फोगो मान आनी गौरव. निमाणें मोगाचें न्हू, जिवीत म्हणलें पापाळें आमी उतरत आसतना आमी अल्तडी आसा, संवसारांत आसा, पलतडी आमी सुसर्गराजाक आमचें दिश्ट येत आसतना जावं ते आमचें कुटुंब सदांच बरी मायाचें ससायान भरलेलें, जेजूच्या कुडपेन भरलेलें. नवें आमी जेवतना आमचें तें नवें साव येवं दी. आमी जर तर आमच्या भावा भयणींतय, आमच्या कुटुंबांतय, कुटुंबाच्या सान्यांतय आमी रागार आसां, द्वेशान आसां, हगेकन आसां, तें आमी आज बक्षिया, ताचेर सूख मागया आनी अशें आमच्या कुटुंबांत नवेंपण आनीक येवं दी. आमच्या कुटुंबांत आनीक चड आनी चड बरी मायाची ससाय वाडोवन दी आनी अशें बरें कुटुंब रचूंक जाय कृपा देव आमकां फावो करूं दी म्हणून ह्या क्रिस्ताच्या बलिदान मागया. तुमकां समेस्तांक बागी मोते क्रिस्त मागता.